जर आमी कंक्लुजन काडपाक गेले ओवरऑल फूल तुमच्या जर्नीसून जाल्यार ते कितें आसतलें की हे गजाली बाबा 3 घेया आनी फुडें सरा अशें कितें सांगपाक सोदता तुमी किंवा 1-2 गजाली जे प्रत्येकान फॉलो करपाकूच जाय. न्ही आतां पळय जे हांवें पळयलां ताजो पॉयंट ऑफ व्यू ताका सांगूं न्ही म्हजो पॉयंट ऑफ व्यू असो सांगता की जेन्नाच्यान हांवें ताजें जेन्ना म्हणजे सोयरीक जाली पळय ऑर आमी म्हणजे म्हाका कळ्ळें की अमकी सोयरीक आयल्या ऑर कितें आयल्या पळय हांवें ताजेर जे फॉलोअप करपाक स्टार्ट केलें पळय ताणें कितें कितें प्रोग्राम केले ऑर दॅट वॉज इन्स्पायरींग. आतां फॉर एग्जांपल ताणें ते युट्यूबार घालताले आपल्या चॅनलार घालताले त्या चॅनलाचेर जे व्हिडियोज ते मराठीन म्हणटाले ते मराठी एक सॉंग आशिल्लें ताजेर जें म्हाका क्लिक जालें म्हणजे म्हाका रुपेरी वाळूत. हय रुपेरी वाळूत कळ्ळें तुका सो तें म्हाका क्लिक जालें थंयच्यान जो हांवें ताका पळयला पळय म्हणजे कितें जो हांवें ताका पळोवनीक सांगलें की बाबा हांव तुका सपोर्ट करता फूल मागीर तें लग्न जावन ताका हांवें सांगलें की बाबा तुवें आमकां चेंज करूं जाय आतां तुजी फूल हे चेंज करूं आकार इमेज ऑर आकार तुजो तो चेंज जावपाक जाय नाजाल्यार तूं प्रोफेशनली सावंड जावचें ना अशें म्हणून तरी तुजे आसा क्वॉलिटी बट तूं जितले पर्यंत तशी वागना न्ही आतां हांव उदक अशें दवरलां अमकेच तरेन उदक पितलो जाल्यारूच हांव हें म्हणटलो न्ही आतां हांव सपोज चमच्यान उदक पिलें जाल्यार कशें जातलें कशें त्या प्रमाणें तुवें त्या गजालीचे अमकेच एजीचेर येतकीर न्ही ऑर अमकेच त्या फिल्डान 4 दीस जेन्ना तूं काडटा 4 पावसाळे म्हणटात पळय 4 पावसाळे काडले म्हणजे तुजो एक्सपिरियन्स तुका आयलो न्ही त्या एक्सपिरियन्सांनी ज्यो कितें तूं करता पळय ते इम्प्लिमेंट करूं जाय इम्प्लिमेंट करतगीरच तुका वालोर आसता म्हणजे कितें तुजे फाटल्यान जी नवी भुरगीं येतात पळय जो मनीस प्रोड्युसर आसता ऑर जो मनीस तुका पळयता ताणें अशें म्हणूं जायना कितें हें अजुनूय भुरगेपण आसा मरे अशें जाता तें ऑर ती भुरगीं जी आसा पळय ती म्हणूं जायना की ही कितें अशें करपाक जाय म्हणून करता अशें कळ्ळें तुका सो तो प्रोसेस हांवें जो पळयला पळय ऑर हांवें ताका जें कितें गायडन्स दिलें ऑर हांवें ताका कितें मोल्डींग दिलें पळय त्या मोल्डिंगांतल्यान आमी दोगांयनी म्हणजे असो हें केलो की आतां फायनली हांव म्हणपाक शकता की हांवें जें ताका सांगलें 3-4 गजाली सांगल्यो हें तुवें इम्प्रुवमेंट करूं जाय ऑर ताका लागूनूच म्हाका दिसता की हें प्लेबॅक बी आयलें मागीर आतां कळ्ळें तुका नाजाल्यार सपोज अशें तुमी आसा कितें तुमी म्हणलें की अंडरस्टँडींग आमच्या दोगांचें बरें आहा आतां कितें आसता खूब कडेन अंडरस्टँडींग नासता पळय म्हणजे कितें बायल म्हणटा ना आपल्याक तूं म्हणटा तें कितें आपूण आयकूं आपूण जाय आपल्याक जाय तें करता तसलें सपोज तूं करीत जाल्यार तूं तेंच उरता तशें तें आमचें तशें जळून आयलें सगळें प्रोसेस आमी दोगांयनी शिकले हांव म्हणटा ताका म्हणटालो आतां मुगो अमकें करया अमकें करतकीर आमकां तें अमको फायदो जातलो कळ्ळें तुका सो तशें आतां जेन्ना उमेश पिक्चराचे हातून गेले कोणी आतां वळखता म्हणजे कितें पयर वर्धन कामत म्हणून येयलो आतां हांव म्हणटा कितें हांव तशें नांव घेवपाक शकता जाल्यार खबर ना म्हाका बट वर्धन कामत म्हणलो हांव म्हणलें हे सिंगर आपूण जाणा म्हणपाक वळखता आपूण ते प्रोग्राम बी पळयला हय तशें कळ्ळें तुका सो जेन्ना तूं स्वता भितर ती क्वॉलिटी हाडटा पळय तेन्नाच तूं हें जावपाक शकता आतां ताज्या लागून म्हाकाय फायदो जालो कित्याक म्हजो रायटिंगाचो जो आशिल्लो पळय हांव वेगळ्या डोमेनान एंटर जालो हय कळ्ळें तुका सो आतां हय हय सो आतां म्हाका दिसता की प्रोफेशनली म्हाका आतां मुखार व्हरपाकूच जाय डेफिनेटली बंद तर जावचेंच ना कशेंय कितें तें तुमचें कितें टेक आसा ऑन दीस की बाबा लायफांतले म्हणजे तुका म्हाका दिसता की तुका जर फुडें सरपा जाय जाल्यार प्रॅक्टीस मेक्स द मॅन परफेक्ट जाता तितली त्या गजालीची प्रॅक्टीस करपाक जाय म्हणजे तुका आतां खंयची कला क्षेत्र जावं कितें जावं जाल्यार तुवें त्या फिल्डान आपूण फुडें सरता जाल्यार प्रॅक्टीस करपाक जाय लोकांक हो रॉंग समज आसा गैरसमज आसा की व्हिडिओ काडटलो आनी हांव जोडटलो फस्टूच ऑर 2 व्हिडिओ काडटलो आपूण आपल्या लोक आपयतले लोक कोण तुजें कांय पडिल्लें ना कळ्ळें तुका सो जेन्ना तूं स्टेबल स्वताक पयलीं तूं स्टेबल दवर इतलो की पोटा पाणयाची वेवस्था जावपाक जाय डे बाय डे आनी तूं नवें शिक मरे तूं कितें नवें इम्प्रोवायजेशन्स कर ते मागीर जेन्ना तुका दिसता की कांय व्हिडिओ काडून कांय फायदो ना रे बट जेन्ना तूं व्हिडिओ काडटलो पळय तूं स्वता शिकतलो 4 गजाली तुका फायदेशीर पडटल्यो त्या भायर तूं फाल्यां 4 लोकांक सांगूं शकता बाबा तूं अशें कर तो तुजे एडवायस घेवन तो मुखार पावतलो म्हणजे हांव कोणी म्हणटा अशें तशें यू कॅन इन्स्पायर लॉट ऑफ पीपल सो ओवरऑल तुमकां हितून जर कितें सांगपाक जाय कितें उरला काय दिसता पॉडकास्टांसून तुका लोकां कडेन पावपाक जाय खंयची गजाल आसा लास्टाक म्हाका एकूच सांगपाक दिसता की कोणूय जे कोणा भितरय जी कला आसा ऑर कितें आवड आसा खंयची कितेंय करून दाखोवपाची ऑर कितेंय करपाची
त्या मनशांनी एकूच गजाल लक्षांत दवरपाची की तुका इजी म्हणटा ते कितेंच मेळपाना, तुवें ट्राय करपाकूच जाय पडटलें. दुसरें, कोण कितें म्हणटा, कोण कितें सांगता हाचेर विश्वास दवरलो तूं पडटलो त्रासान, कळ्ळें तुका. सो तूं फक्त एकूच गजाल करूं शकता प्रत्येक मनीस की हो बाबा आपल्याक असो कित्याक सांगता, बाबा हो खरोच सांगता, हातून आपल्याक खरेंच वायट जातलें काय, और खरेंच आपल्याक हार्म आसा काय, हो एकूच एस्पेक्ट तूं एक्सप्लोर कर. बाकीचे तूं आनी कसलेच भानगडीन पडूं नाका कोणाच्या. फॉर एक्झाम्पल आतां हांवें तुका सांगलें म्हजी स्टोरी जी हांवें पेपरार बरयलें आनी फर्स्ट म्हजें आर्टिकल आनी आमी जिंकलो हें हांवें फर्स्ट आर्टिकल बरयलें. आनी त्या आर्टिकलान जेन्ना म्हाका लोकांनी सांगलें, हांवें जेन्ना लोकांचे हें घेतलो, इनपूट घेतलो लोकां कडल्यान, म्हणजे आनी येवन सांगलें न्ही, सो तेन्ना मागीर म्हाका कळ्ळें, म्हणजे म्हाका अशें दिसना, म्हाका पयलीं दिसतालें जेन्ना हांव बरयतालो पळय, जेन्ना तें आर्टिकल बरोवप चालू आशिल्लें पळय, तेन्ना दिसतालें म्हाका हांव कितें पिशेपणा करता, चूक करता काय अशें दिसतालें. जेन्ना लोकांनी म्हाका सांगलें, 4च लोकांनी तुका सांगलें, एक दोन मनशांनी सांगल्यार पुरो, तुका भितरल्यान येवपा जाय तें. म्हणजे कितें, जरी लोकांनी सांगलें आनी तुका भितरल्यान दिसता ना कितें म्हणटा तशें, मनीस खंय जेन्ना देट बेजार सुद्दां आसता, और दुयेंत पडटा, गोंयांत आमी म्हणटा ह्या टर्मान म्हणटा की तुका सेल्फ हें आसता पळय मनशाचो, सेल्फ हिलींग पावर आसता पळय, तो आसपा जाय तुका. ना आपल्याक कांय जावना, आपूण करपी, अशें सपोज तुका भितरल्यान येता न्ही, तो अर्ज येता. गट फिलींग म्हणटा पळय, एक्चुअली गट फिलींग ना. आय बिलीव इन की दीस बॉडी, आवर बॉडी इज गवर्न बाय चक्रास, कळ्ळें तुका. हय, त्या चक्रास तुका हें दिता, कितें तें काम करता आसतना तें चक्र एक्टिवेट जाता आनी तें तुका हिंट दिता, और तें तुका सांगता बाबा हें तूं सारकें करता काय सारकें करना, तो आत्मो सांगता तुका. तें तूं सपोज तुका सांगता की तूं सारकें करता, तूं आनीक कर, एकूच तो भितरल्यान कॉल आयल्यार पुरो, तूं कर, जातलो तूं सक्सेस. आज जावचो ना, फाल्यां जातलो, 2 वर्सांनी जातलो, 5 वर्सांनी जातलो, पूण कन्सिस्टन्सी आनी नवे कॉन्सेप्ट शिकून घे, इम्प्रूव कर, जाल्यारूच तूं उरतलो तातूंत, नाजाल्यार पण जर तुम्ही लास्ट टर्म सांगले पळय, तितूंत म्हाका एक एड ऑन करपाक काय दिसता. हांगासर जाल्यार मिसअंडरस्टँडींग भुरग्यांक खूब जाता, ताका दिसता आसा तो इनर कॉल आसता, खबर आसा, तो केन्ना येता बरं बेसिकली मनशांक, जेन्ना मनीस न्ही आपल्या वांगडा एकटो बसता येन्ना किंवा शांत बसता येन्ना. आजकाल भुरगे दिसभर स्क्रोलिंग करीत रावता, कितें ना कितें घेत रावता, नाजाल्यार मागीर भितरून येवचे ना आवाज. तेच हांव म्हणटा न्ही, हांव तुका तें सांगलें न्ही, तो म्हणजे तूं जेन्ना कितें आपली कला और कितें तूं करता पळय, तुका एक गोल आसा आनी तूं कन्सिस्टन्सी आसपाक जाय. तूं 4 गजाली आज म्हाका फ्रेंडान सांगलें चल रे या, मागीर झक मारलो ना. तुजी दिनचर्या आसा पळय, डे टू डे रुटीन आसा, म्हणजे कितें 9 वरां शिकलो, 2 वरां खेळ्ळो, परत आनी कितें केलें, घरचें काम केलें, मागीर 1 वर जें आसा तुज्या खातीर आसपाकूच जाय लायफान. तूं कितें कर, योगा कर, कितेंय कर, 1 वर सपोज तूं स्वता खातीर काडलें न्ही, कला आसा तुजी, कितें आसा तातूंत 1 वर घाल आनी तूं ट्राय करून पळय, जावना तुका येतलो भितरल्यान, तुका कळटलें. जाता जाल्यार कन्सिस्टन्सी सेम दवर आनी फायनली तूंच पळयतलो आनी तुकाच मागीर जेन्ना आउटकम पळोवन तूंच म्हणटलो अरे हें आपल्या कडेन जमलें, आमकां खबरूच नाशिल्लें तशें.